मनशा खातीर मनशा मोदलो व्हरत्या देवान निवडलोलो भितर सरता यादनीक आमचो नोमान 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 देव मोनयारा वैभव मोहिमा मोहिमा व्हरत्या देवा देवा नांवान आमचे मुखार आमच्या नांवान देवा मुखार उबो रावच्याक सदां तोया नोमान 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 देव मोनयारा वैभव मोहिमा मोहिमा व्हरत्या देवा बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. देव मनशाक मोगान रोचता आनी आख्खे प्रितुमे वयली सगळी वनस्पती ताच्या उदार पोसणाक दिता. ओरोण्यांत बुकेक सांपडलोले पोरशेक माना दिवन पोसता. नव्या कोरारान जेजू मनशाची तोरी तोरेची भूक निवारता आनी आपुणूच जिवीत दितलो उणो जावन सोरो ना तसलें जेवण पोरशेक वांट्टा. आयच्या सेवाधर्माचो विशय हांव जिविताचो उंडो. आयज आमी महाद्रोण प्रांतीक यादनिका आनी तांचे निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. दर एक यादनीक मिसा बेटे वरवीं आमकां जिविताचो उंडो म्हणजे जिवो जेजू दिता. आमच्या यादनिकांच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना तांचे मुनियारपण फळां बरीत जावं म्हूण मागुया. तशेंच मिसांत मेळटल्या जिविताच्या उंड्याचे गोठायेन आमी नोरसरलोल्या जिविता वरवीं देव कृपेन वाडत वचूं म्हूण मागुया. साबार फावटी आमचे अस्कोतायेन आमी चुकल्या म्हूण ओळखून देवाचे आनी एकामेकाची बोगसोणी मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच साकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. देवान आमच्या जिवितांत आपली सवार देवी सेवा घातल्या. सगळ्या ताच्या बरेपणा खातीर त्रियेक देवाची महिमा सांगतान आमी आतां उचारया. महिमा देवाक खूब स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसार सर्वेस्परा देवा सर्तीच्या राया सोर सोपेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे इतिहास करता. सुमया देवा देवाची शेती तूं संवसाराचे काम करताय आमची काकूत कर.
तूं बापाच्या उजव्यार बसता आमच्या कित्याक पवित्र आत्म्या सांग देवा बापाचे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं करून ईश्वर आमेन. प्रार्थना आमची इंतेसना देवा मुखार आमी दवरुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या पुता दुवांची सगली उरपूंच मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्ताच्या देसान सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक ना? तुंय मासान भरलोल्या आयदनाशी बसून आनी पोटभर उंडे खातेल्या हे सगळे उरपुंजीक बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या ओरोनांत हाडल्यान. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, स्वर्गार तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडे दितलो. दर दिसा आपणाचो दिसपट्टो गिरास एकठांय करूंक लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूर्त सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, इस्रायलाच्या पुता दुवांचे शीण हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उंडून आयले आनी सगल्या पेन्याचें मैदान भरलें. सकाळीं सगल्या पेन्या भोंवती दोव पडलो. दोव उबून वेतूच ओरेनांतले सगळे जमनीर कवळा भाशेन शिकवलेल्या दोवाच्या बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिश्टी पडलें. तें पळोवन इस्रायलाच्या पुता दुवांनी म्हळें, माना म्हणजे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हळें, तें तुमकां सर्वेस्पोर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आतांच आमच्या कानार सादलां त्या उतराक आमचो जबाब हे परी. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्या आनी जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे सोस्तीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. तोरी आसतना मळवाच्या कुपांत ताणें हुकूम घालो. सर्गीचीं दारां ताणें उकोडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरी ताणें माना धाडलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केल्लो बोलिश्टाचो उंडो दादोशी जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उज्या हातान जिखून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देसान तांणी तांकां पावयलीं. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सर्गीचो उंडो दिलो.
भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोमयाच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनीक हलक्या मनशाच्या अणभवार्थ्या परी जिवूं नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात, कित्याक दुबावा वेरेंत जेजू सोवें आसा तें सोत तुमकां परगटलां आनी शिकयलां. म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडूंक दिवंक जाय. खोट्या वडोवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पातकी सैम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मनाची सारकी नवसोदणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बरेपणान आनी पवित्रतायेन रचलेल्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतोरें. देवाचें ओडपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak soy. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण लोकान देखले तेन्ना तो लोक होड्यांनी सोडून जेजूचे सोदीक कफारनाऊम आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी खुणा देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असले खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्याक कसली खुणां करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जायत? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो, तांणी तांकां सुर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सुर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सुर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप, कित्याक जो स्वर्गार थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तो तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो.
म्हजी सुरशी येता ताका कधीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोरथो महानये वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकला. हांव जिविताचो उंडो. आनी ह्या जिविताच्या उंड्याक बुकेवंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. फादर पेद्रू आरुपे आपल्या एका पुस्तकान आपल्या जिवितांतली एक घडणी अशी बरोवन दवरता. जेन्ना हिरोशिमा जपानांतलें हें शार ताचेर एटम बॉम्ब घातलो तेन्ना सुमार 80,000 लोक मरून गेलो आनी मेजूंक जायना तितलो लोक घायाळ जालो. त्या सुमयार फादर आरुपे हे सुवातेर वावुरतालो. जखमी जाल्ल्या लोकांक वखदां जेवणाचे वस्तू तो दर दिसाक घेवन वेतालो. सुमार 15 दिसां उपरांत तो सदांचे भाशेन आपली वखदां आनी जेवणाचे वस्तू घेवन भायर सरलो तेन्ना एक ल्हानशी खोप ताका दिश्टी पडली. ते सुवातेर पयलें एक व्हडलें घर आसलें. आतां ताचें निसणटण जावन एक ल्हानशी खुंपटी थंय ताका दिश्टी पडली. तातूंत तो भितर सरलो आनी ह्या खोपटेंत भितर सरलो तेन्ना ताका एक सुपुल्लें क्रिस्तांव भुरगें थंय ताका मेळ्ळें. नाकासुरा ह्या भुरग्याचें नांव. तें सगळेंच घायाळ जाल्लें आनी ताच्या गायांतले एके भशेन ही मातयेर भायर सरताली. ल्हान ल्हान किडेय त्या भुरग्याक पडलोले आनी हो यादनीक ह्या भुरग्याची गोत पडून सुरसुरता आनी ताचे कुशीक दिमेर पडून ताचे हे गाय तो पुसूंक लागता. ह्या भुरग्याक जाग येता आनी आपल्या दोळ्या मुखार ती ह्या यादनिकाक हें भुरगें पळयता आनी सगळेंच खुशाल जाता आनी ताका विचारता, फादर, यू हॅव बॉट होली कम्युनियन फॉर मी. तुवें म्हाका जेजूची पवित्र कूड हाडले. आनी फादर आरुपे आपली मान बागोवन ताका अशी सायन करता तेन्ना हे भुरग्याक आनीक खुशाल जाता आनी ते म्हणटा, म्हाका जेजूक घेवंक जाय. ह्या भुरग्याक हो यादनीक ही जेजूची कूड दिता, कुमन्याव दिता आनी ह्या भुरग्याच्या तोंडाचेर ही वेगळीच खुशालकाय, आमुरकोच हांसो, जॉय दिसती पडटा. आनी त्या भुरग्याक कुमन्याव दिल्या उपरांत आनीक थोड्याच घडयांनी हें भुरगें दोळे धांपता आनी संवसार सोडून वेता. जेजू जिविताच्या उंड्याक हें भुरगें आशालेलें आनी जेजू ह्या भुरग्याची आस बागयता. ताका आपणाची कूड शेवूंक दिव पर्यान ह्या भुरग्याक जेजू जिवन दवरता आनी शेकी आपणाकूच तें एकवटल्या उपरांत ताका सासणांक आपणा सोरी जिवंक जेजू ताका व्हरता. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हाका घेता ताका केन्नाच भूक लागची ना आनी म्हाका घेवंक आशेता ताका केन्नाच तान लागची ना. आयच्या देवाच्या उतराचो उजवाड घेवया. आयच्या पयल्या वाचपांत सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां इस्रायल पोरचेची खबर आयकूंक मेळटा. इस्रायल पोरचेक देवान
गुलामपणांतली सुटका दिलोली. तरी आसतना इल्लेशे कोस्ट हे पोरजेक मेळटात तेन्ना ती आरोणाचेर आनी मोइजेसाचेर गुणगुणटा आनी म्हणटा, आमी इजिप्तांत आसल्या तेन्ना जेवणाच्या आयदनाशी बसून आमी खुशाल जियेतल्या. हांगा आमकां कित्याक हाडल्यान? मोर्चाक. पूण देव मोइजेसा वरवीं हे इस्रायल पोरचेक माना दिवन पोसता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू जेन्ना 5,000 लोकांची भूक मारता, ह्या आवेस्वरा पयलीं हो लोक जेजूक सोदूंक येता. न्हय जेजूच्यो मिलाग्री पडयलेल्यो देखून, पूण जेजून तांकां जेवण दिलोलें देखून. आनी जेन्ना जेजूक ती विचारतात, तूं खंय आसलोय, आमी तुका सोदताले. जेजू तांकां म्हणटा, सोरून वेता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक उपकारता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू आमकां सासणांक उपकारता, सासणाच्या जिविताक पावयता. तो उंडो फकत जेजूच्यान आमकां दिवंक जाता. आनी सासणाच्या जिविताक उपकारतले खाण आमी मेळयतले जाल्यार आमी आमच्या जिवितान कितें करतले गे? पयले सुवातेर आमच्या देवा सोवे आमचो संबंद आमी घडोवन हाडुया. आनी हो संबंद केन्ना घडटलो? जेन्ना म्हज्या खासगी जिवितान म्हज्या देवाक हांव वेळ करतलो तेन्ना म्हज्या आनी म्हज्या देवा सोवी हो संबंद हांव बांदूंक पावतलो वो पावतली. नाकासुरा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान आपणाचो संबंद जेजू सोवे बांदलोलो आनी हाकाच लागून तिच्या जिविताच्या निमाण्या घडीतांनी जेजूक शेवचें हें भाग तिका फावो जालें. आमी आमचो संबंद देवा सोवे बांदता तेन्ना तोच देव आमकां पोरशी भेटूंक येता. दुसरे सुवातेर ह्या जिविताच्या उंड्याक आमी आपणायतले वा शेवतले जाल्यार ताचो अणभव आमी घेतले जाल्यार ताचे उतर आमच्या जिवितांत आमी ताचे उतराक आमच्या जिवितान आमी स्वाद करची आसा. देवाच्या उतराचो मोग आमच्या काळजान आमी किल्लावन हाडटले तेन्ना ताची गोडसाण आमी अणभवूंक पावतले. आनी तिसरे सुवातेर दर पवित्र मिसाचे भेटेन होच जिवो जेजू हाजीर जाता. नितळ मनान नितळ काळजान दर एक मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना ह्याच जेजूक आमी शेवता आनी अणभवता. मोगाच्या भावा भयणीनो, मीस इगोर्जेन सोंपना. जेजूक घेतले उपरांत ह्या जेजूक आमी आमकांच दवरूंक जायना. मिसाच्या शेवटाक जेजू आमकां म्हणटा, वचून परतून येयात. जे कितें ह्या मेजा भोंवतणी तुमी अणभवल्यात, जो मोग, जे भावपण, जो एकवट जो तुमी अणभवल्यात, तुमच्या जिवितान तो दाखोळ करात. तुमचे मीस समाजाच्या आल्ताराचेर भेटोयात. आयज आमकां सुरवातीच्या उतरांनी उगडास केला. आज आमी यादविका पासून मागता. दर एक यादवीक जेजू जिव्या जेजू आल्तारार हाजीर करता. दर एक यादवीक पोरजेची मागणी देवा मुखार पाठयता आनी देवाची बेसभा पोरजेची मागून घेता. हें जावन आसा यादविकाचें काम. आमी वैदिकांनी आमच्या यादविका बरोबर हो जेजूचो भाव दर एके तिरकोजेक फुडें वचचो आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी याद पूण आमी गोडवे वी आर नॉट एंजल्स. आमी तुमचे बरें सारके मनीस. ज्यो मनीस अस्तोताय तुमकां आसात त्यो अस्तोतायो आमकांय आसात. जशी तुमी चुकतात आमी चुकतली. आमी चुकतात तेन्ना तुमचे कशें आमकां घेवन आनी आमची चूक सुदारून तुमी आमकां आदार दिवची गरज आसा. हे भाशेन आमी जेन्ना आमचे यादविका सगळे वागतल्या देवाचो भाव
एक इरकोची आमी देवाच्या मना प्रमाणे फुडें व्हरून पावतले. जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उलो, म्हाका आशेता आनी म्हाका आवडटा. ताका केन्नाच भूक लागची ना, ताका केन्नाच ताण लागची ना. येवून द्या आनी सदांच सोडून आनी ताचो अनुभव घेतले उपरांत दुसऱ्याक जेजूशी आमी हाडूं. ह्या आदारान कित्या जेजू लागीं आमकां कृपा आनी आदार मागून घेवया. आमीन. उबी रावया. आमचो बाबा तूं एका देवाचे सांगतान आमी आतां उचारया. सत्मानता देवा, सोर्गोपेदार बाबा, स्वर्गांनी पेटलेच्या रस्त्यार आम जेजू क्रिस्ता ताचे इतिहास तुका आमच्या सुन्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोंयगो सुमोलो, आंकवार मागयेताय जोडलो, फोस्त्र ताका ताणें कोस सुचले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी दिलो. तो मेल्ल्या मदीं देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर्गोपेदार ह्या बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिणे आनी मेण्यांची मनसुली करून घेतली. सत्मानता पवित्र आत्मा, कातोलीक पोलीस सोदी, वखदाचो एकठार, आत्म्याचे मोगसणी, कुडीचे जिवनपण, सासणाची जिवी. आमीन. आमची मागणी आमच्यो गरजो बाबांका विस्वासान बापा मुखार आमी आतां दवरया. देवान खेरीत आपोवणे दिवन विचून काडलोले आमचे यादी संस्कारचे अर्थपुरीत समारोपणी पोरशेची तोरेकवार पूर्ण निवारून वावुरल्यान पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. संवसारी वस्तूची आशा सोडून सोरनां कसली मूल्यां आपल्या फुडारीपणाक उखलून दवरून आमचो राजकारभार चलयतल्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जिविताच्या उद्याचे गोटाये आमच्या आतल्या खोट्या वंदावण्या पाठ दवरून जिविताची चाल दवरून आमकां बापाची कृपा मागुया. आयज आमी महादोन प्रांतीक यात्रिका आनी तांचे नितीक भेटयलोलो आयतार पाळटा. तांचे बरे भलायकी पासून मागतना ते आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावन देवाची कृपा आनी आमचो सहकार तांकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा मोगाला आमच्या काळजांनी आनीकूय जायती मागणी आसा. ती सगळी तुका आमी उबारता आनी तुजे कुशेले राय ती आमकां फावो करून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं.
म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्ग दिला देवा बापाक मानता कसली सांगून मागा सर्वेस्परा प्रसून जावन ही आमची देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता हे बरये वरवीं आमीच तुका सदां मानवली जावन दवरली हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोड पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोडकाळी आनी सोडकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं आमी तुका दिनवासून खावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या कायद्याचो आसा ते सगळे तुवें रचलाय वेळ काळ सगळे तुवेंच थारायलाय पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्खे विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालो आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणी इतलीं वाटाणून तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी म्हणलो देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो बरगां तुका म्हणून दितात ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरोध करी गायता बाबा परस्तू पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यान घडोवन गेली पवित्र म्हण आमी मागता जावं आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी वगत आपलेच कुशीन पोस्ट मरण सुसून विचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिवपाचो तुका म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे तसो समोर तुजी तेच पुरी जेवण जातच ताणें नाच तुका नव्यान दिवपाचो ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आत्मीक घेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराची बरोबर रक्ताचे बक्षणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारो करूं
हे म्हज्या उगडासा करात. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती करून ध्यास करतात आनी हो जिविताचो तो ईश्वरपणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिवन आसता आनी जेजूची कूड आमकां तो अक्षय कडेन हांगासून आसता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचे दिसतालोळी तुजे पवित्र सभेचो विडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा तरीक मेरी आमच्या गोडी बापान सगळे यात्रिकी करता बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरबासो करून मेल्यान ते आमच्या बाबाबोरीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे पोटसुडीत मुखामावळ पडून फावो कर. आम्हा सुमेस्ताची ह्या मिसांत वाटो घेतलेची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगली तिच्या पती भाग्यून तुजे भाग्यून दोन गुना भाग्यून तुजे वाज आनी सोद काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वागत. तांच्या सांगता तुजे मूळ भावांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजून पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोपेदार बापा सर्वोत्तम आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयलेले मागणी बाबार्थान विस्वासान बापाक आमी आतां उबारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सांगता तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसतो राज आयज सांगता आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातळ बस आनी आमकां तालीम करून दिवं नाका पूण वायटात ती आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटात ती आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरो भाशेन उलयता तर आमकां तुजे उदार ताकदीन सोर पातकातली सुचय आनी सोर आकांतातली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतां कडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर तुवें तुमच्या ह्या पवित्र सुरूच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कशें परमणी तुका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सगळी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. हो आसा जिविताचो उंडो जेजू आमची अग्नीक भूक मारता. बाबार्थान ताका शेवून फुडें सरतात तें सूख दी आमचो भागी. सुम्या, तुवें म्हजी भितर येवची म्हाका खबर ना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जुगान आनी घटायेन भरले. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशें बसुया. आमची सातोळीक कार्यावळ आज गोंयच्या 2 प्रांतांत घोड्याचो दीस आमी सुमरमता. चवथेर बुधवार बागेन जुआंव मारी यान यात्निकाचो आस्कारी हाची परब. सोवेर शुक्रार सोनिया जेजूच्या रुपांतराची परब. आमचें दर निदान गेल्ल्या आयताराक इगर्जीन 20,525 रुपया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसून सर्वपुर्वेदार देवबाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचूया. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा.